म्हाजें घर कोसाळे म्हणजे 2 कित्याक पावस पडत आहा जाल्यार म्हाका सीएमा कडेन फक्त इतकेंच म्हणपाचें की म्हाका घरा हेल्प करपाचें बांदपाक. गेल्या 24 वरांत पडिल्ल्या भरघोस पावसाक लागून मानसवाडा रायबंदर पाटो वाठारांत संरक्षण भिंत कोसळ्ळी. संरक्षण भिंती कुशीक आशिल्ल्या घराकूय सद्याक धोका निर्माण जाल्लो आसा. असोच पावस पडल्यार हें घर केन्ना कोसळत सांगूं येना अशी परिस्थिती सद्याक जाल्ली आसा. संरक्षण भिंत थेट रस्त्यार पडिल्ल्यान ट्रॅफिक मुवमेंटाक लेगीत अडचण जाली. आपले जर घर कोसळ्ळें जाल्यार सरकारा वतीन आपल्याक घर बांदपाक मदत जावची अशी मागणी त्या घर मालकान केल्ली आसा. हे घर धोकादायक स्थितीन आशिल्ल्यान आपूण थंय रावंक शकना. त्या बाबतीन सरकारा वतीन आमकां मदत जावची म्हणून घर मालकाची मागणी आसा. सुमार अशी कॉलेक्ट जाल्ली आतां 8:30 8:30 म्हणजे तुमकां पयलीं खबर बीन आसलें कितें जाल्लें बीन अशें क्रॅक वयतालो 7:30 कशें क्रॅक वचपाक स्टार्ट जाता. हां मानसवाडा पयलीं वॉल डॅमेज आशिल्ली आनी क्रॅक गेल्लो तिका आतां खूब तेंप जालो क्रॅक गेले आमी हाफ बांदून काडलेली हाफ उरलेली. केन्ना बांदून काडलेली कित्याक एक वर्साची बांदली आनी अचानक आतां कॉलेक्ट जाला अचानक कलेक्ट जालें. बरयल्ले बी पंचायती पयलीं कितें म्हणटा पयलीं बरयल्ले पंचायतीक बी पंचायतीक कितें बरयताले फूल बरोवन घेतली ती फूल 40 मिटर्स आहा ऑलमोस्ट 40 मिटर्स आहा ती 40 मिटर्साच्या जाग्यार तेंच्यांनी फक्त 20 मिटर्स बांदून दिल्यो तेन्ना PWD हाफ सोडून गेले हाफ तांकां सांगून दवरलें तेन्ना की बांदून काडा म्हणून म्हणजे आयज फाल्यां करून ते पोस्टपोन करिता. कितें रिजन दिलें तेंच्यांनी रिजन अशें कांयच दिवना जाल्यार आमकां तेंच्यांनी इतकेंच सांगलेलें की हाफ बांदून हें करून दवरल्या म्हणून आनी काय तेंच्यांनी कांय सांगूना जाल्यार आतां तुमी कळीत बी केला आमी ऑलरेडी कळीत केल्लेले आहा PWD एका MLA येवन गेला आमचो पंचायतीचो मनीस येवन गेल्लो आहा आनी तांकां ऑलरेडी सांगून दवरलेलें आहा फक्त कितें आहा हांव फक्त इतकेंच म्हणटा की फाल्यां समज म्हाजें घर कोसाळें म्हणजे 2 कित्याक पावस पडत आहा जाल्यार म्हाका सीएमा कडेन फक्त इतकेंच म्हणपाचें की म्हाका घराक हेल्प करपाचें बांदपाक हेल्प करपाचें जाल्यार फाल्यां कोसाळ्ळें जाल्यार सद्या म्हाजे कडेन रावपाक सद्या म्हाका जागो ना जाल्यार प्रेझेंटली हांव थंय रावूंक शकना कित्याक तो ऑलरेडी डेंजर जाल्लेलो सो हांव थंय रावूंक शकत ना. बट आतां पंचायतीन तुमकां कितें सांगलें जेन्ना तुमी सांगलें तेन्ना पंचायतीन कितें सकाळीं जेन्ना क्रॅक केल्लेले तेन्ना हांवें पंचायत आमच्या मेसेज फोन केल्लो की अशें अशें जालां आनी कंपाउंड कोसळ्ळा तेन्नाय ताका सांगलेलें हांवें की बाबा कंपाउंड कोसळ्ळा म्हणून ताणें ऑलरेडी सांगलेलें म्हाका की आपूण हें करता म्हणून मनीस धाडटा म्हणून ताणें ऑलरेडी मनीस धाडलेलो पण कंपाउंड कोसळ्ळो आनी तोवूय कांय करूंक शकना न्हू ताणें JCB क्लियर हांवें ताका सांगलें बाबा म्हणटा सद्या म्हणटा घरा खातीर कितें करूंक मेळटा जाल्यार पळय आनी रोड क्लियर करून घे म्हणून कित्याक रोड बाकीचे सगळे येयलेच आमचे कोणाक प्लस MLA येयलो MLAन हें करून JCB धाडून रोड क्लियर करून दिलो फक्त कितें आहा आतां म्हाका टेंशन कितें जालां घराचें आतां सगळे जाण हांव इंजिनियर न्हू म्हाका काय खबर ना इंजिनियराचें कशें कितें तें पूण मॅक्झिमम आतां सगळे जाण म्हाका म्हणटा की फक्त तूं उदकाक सपोर्ट कर म्हणटा की तूं उदक तुजें भितूर उरोवंक दिवं नाका म्हणटा ते खातीर फक्त ती तारपत्री बांदून हें कर म्हणटा आनी सद्या तरी तेंच्यांनी कोणाकूय म्हाका कांयच आनी ऑप्शन दिवना फक्त तेंच्यांनी म्हाका तारपत्री बांद आनी फक्त उदक त्या जाग्यार जिरोवंक दिवं नाका म्हणटा तेन्ना जर हांव इतकेंच मागता सीएमा कडेन बेगीनच्या बेगीन म्हाका एप्रुवल दी आनी बेगीनच्या बेगीन म्हाका कंपाउंडाक हात घालून घे कित्याक ऑलरेडी पावसाचे तेंच्यांनी हल्लो लाडाचेर घातलेले आहा सो पावस कंटिन्यू पडत रावतलो आनी जिको पावस पडटलो तितकें थंय उदक जिरतलें आनी तें ऑलरेडी शेडीची माती ऑलरेडी जमीन ही हें जाल्लेली आहा सो म्हाका भंय दिसता की फाल्यां समज तें उरला पळय कुडको तें सगळेंच घर सकयल देंवता. हे तुमी वॉल पडिल्ल्यान म्हणजे घराक पूर्ण वता तरी धोको आहा कित्याक माती गेल्यार ते आमकां दिश्टी पडटा तेज्या खातीर ते ऑलरेडी फुटींग दिसूंक लागला भितरलें न्हू म्हणून आमकां भंय दिसूंक लागला की फाल्यां समज आख्खें कोसळ्ळें जाल्यार कशें कितें करता. तुमी आतां कितले जाणां रावता ह्या घरान 4 जाणां 4 जाणां सो टेम्पररी तुमी दुसरे सद्या तरी आमी कांयच करूना बंदोबस्त सद्या तरी कांयच बंदोबस्त केल्लेलो ना आतां पळोवपाक जाय कशें कितें बंदोबस्त करूंक मेळटा सेंटर सो तुमी खंय रावतले कोण अजून जाल्यार काय जावना आमच्या अजून काय कोणें उलोयना कोणें म्हणूय ना आमदार येयल्लो ना आमदारान आमदारान काय सांगूना म्हाका सध्या कितें प्रोविजन केलां सर तुमकां टेम्पररी शिफ्ट करपाक बेस शिफ्ट करता कांयच प्रोविजन करूंक ना. आमदारान कितें आश्वासन दिलां तुमकां आमदारान ते काय शिफ्टिंगेचें काय आमदारान काय आश्वासन दिवना. हां बट आज सध्या तुमचें एक पोर्शन आमकां दिसता ते सारकेंच डेंजरस सद्या एक क्वेश्चन फूल डेंजरूच जाल्लेलो आसा तो फूल डेंजरूच जाल्लेलो आसा तेकाच तेजेच म्हाका आमकां तो टेंशन जालां की तोच डेंजर जाल्लेलो आहा म्हणून. ओके तुमचें नांव कितें सागर सागर कारीकर सगळं कारीकर कितल्या वर्सांच्यान तुमी हांगा रावता हांव जावच्या पयलींच्यानूच आहा म्हाकाय खबर ना की आमचो आजो कोण हांगसरूच आहा आनी शिमडाक नाल्यार नांव हे घर
नवे म्हणल्यार एक्चुली हांवें फक्त हे केल्लेले आहा रिनोवेट केल्लेले आहा आसलेले तशेंच घर आहा ते फक्त रिनोवेट केल्लेले हांगाच रावताले थंय जाल्लेले फक्त कित्याक पयलींचे आमचे शिमिटाचे आसलेले फक्त ते मोडोंक पावलेले म्हणून ते फक्त सारके केला आमी काय पूण ह्या ना पयलीं बीन अशें कितें जावं ना ना काय जावं